नमस्कार इश्टानो. काही महिन्या पयलीं आमी एक व्हिडिओ काडलेलो अ ट्रिब्यूट टू जस्टिस गौतम पटेल म्हणून. तुमकां सगळ्यांक यादूच आसतली. जस्टिस गौतम पटेल आमच्या गोवा बॉम्बे हायकोर्टान जज म्हणून आसलेले जेन्ना तेंच्यांनी 2018च्या सुमारान एक लँडमार्क जजमेंट पास केल्लो आनी तो जजमेंट इतलो सुंदर आसलेलो. आमच्या फाटल्या व्हिडिओन ते एक्चुअली आमी रीड आउट करून दाखयला तो पॅरेग्राफ. फेमस जजमेंट गोवा द लँड वर्थ फायटींग फॉर. तो जजमेंट पोरू 2024 गोवा फावंडेशनान पब्लीक इंट्रस्ट लॉ कोर्सीस म्हणून हाडलेले सिटिजन्सांक शिकपाक लागून कायदो कसो ऑपरेट जाता, PILs कशी फायल करपाक बी म्हणून. आनी तितूंतलो वन ऑफ द स्पीकर वक्तो जस्टिस गौतम पटेल येयल्लेले. ते बॉम्बेच्यान स्पेशली येयल्लेले एड्रेस करपाक. प्लेझंटली आयज सकाळीं जर पळय जाल्यार गोवा फावंडेशनान तेंच्या इंस्टाग्राम पेजीचेर तेजे स्पिचाचे काहीशे एक्स्ट्रॅक्ट्स घातले. सकाळीं फुडें आयकून बरें दिसलें. इश्टानो तुमी आयकून घेयात. इंट्रस्टींग आसा आनी मोटिवेटींग आहा मोस्ट इम्पॉर्टंटली. I don't know why you would want to be here in Goa and not be an activist. Look around this state. Our Chief Justice a few weeks ago, has told the lawyers in the Goa High Court, what are you people doing? You know what is happening to the state. It's in your hands. It's your home. It's your land. How can you not be an activist for this? I don't understand it. We just want to protest. Oh, it's a very, very bad thing. Somebody will write in Herald and somebody will write in November, whatever it is. Just stop there. You will win. You will also lose. Will you stop fighting? Is this an option? I'm trying to give you a roadmap here and tell you that it's not as simple as saying, oh, look, what a terrible thing. Yeah, it's terrible. What are you doing about it? Other than phoning Norma and saying, Norma, do something. That's also not an option. The correct option is to say, Norma, this is happening, can I help? That is an option. ऐकलंय दिसतानो. एकदा आश्चर्य दिसता की हे जस्टिस गौतम पटेल गोंयचेय न्हू, बॉम्बेच्यान ते मुंबयच्यान ते स्पेशली गोंयान येता असले टॉक दिवपाक. आनी अशें दिसता मदींच की हांकां आमच्या खुबश्या गोंयकारां पेक्षा जास्त त्रास जाता गोंयान कितें घडटा तें पळोवन. ते सगळ्यांक अर्ज करता की गोंयान तुमी रावन प्रत्येक जाण एक्टिविस्ट कशें जायना काय म्हणून. ही अपेक्षा आहा तेंची. कित्याक ह्या प्रमाणान गोंयचेर सद्याक अटॅक चालू आसा. आनी आमी कितें करता, आमचें एक्टिविजम आमकां टायम मेळ्ळो जाल्यार मागीर आमी एक्टिविजम करतले, नाजाल्यार खंयच्या विशयाचेर उलयतले, अशी मेंटेलिटी जाल्लेली आहा. पूण वॉट्सॅपाचेर आनी फेसबुकाचेर सबसिक्वेंटली एक पोस्ट पळोवन मातशें होप येयले. तो म्हटल्यार हो इनवायट इश्टानो. Save Goa Environment called a candlelight protest on 6 February 5:30 p.m. at Church Square, Panjim to raise land destruction and zone changes issue in coming assembly session. Let's work towards protecting the real assets of Goa. This is important. मातशी चौकशी काडली. एक व्हिडिओ नजरेक पडलो. कळोन येयलो की बाब धिरेन फडटे इकोशेचो पोंबुर्फा पंचायतींतलो तांणी ही अपील केल्लेली आसा. तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसतलो बाब धिरेन फडटे कोण तो. तरुण टैलांनी तो विशय तेणी उखल्लेलो पयलीं. तरुण टैलांनी जेन्ना तेंच्या गांवांत दोंगर झाडां बिडां कापून आपलो प्रोजेक्ट हाडटालो तेन्ना. आतां मॅटर कोर्टान आसा. PIL तेणें फायल केल्लेली आसा. तशेंच चीफ सेक्रेटरीचो जो फेमस 17-2 जो बंगलो आसा आल्दोना, तेजे पॅटिशनर ते आसा. सो तेजे कडल्यान अपील येयल्लेली आसा. आमकां सगळ्यांक ताका मान दिवचोच पडटलो. सो फाल्यां इश्टानो हांव वयता ह्या प्रोटेस्टाक. तुमचेय कडेन अपील करतात तुमी पार्टिसिपेट जावचे.
सगळे जाण 5:30 चर्च स्क्वेअरार मेळया, सोपाणांच्या ऑपोजीट मेळया, कित्याक फाटल्या फावटी कितें तरी प्रॉब्लेम जाल्लो दिसता, सोपाणांचेर प्रोटेस्ट करप ना म्हणून अशें कितें तरी आयकून येता. सो बेश्टेच प्रॉब्लेम्स नाका, सोपाणांच्या ऑपोजीट मेळया आमी, 5:30 सगळ्याक जाण मेळया थंयसर. असलो अवेरनेस, असले प्रोटेस्ट अधून मधून जावपाक इम्पॉर्टंट आसा, कित्याक तर ह्या सरकाराक दाखोवपाक, ही जी ब्रोकर सरकार आहा, ब्रोकर जनता पार्टी, तांकां दाखोवपाक की आमची तुमचेर नजर आसा. आनी स्पेशली आतां एसेंब्ली 6 आनी 7 तारखेक 2 दिसांची टोकन एसेंब्ली ती 2% ते आतां घेयना, तेंची पर्संटेज वाडला, पूण 2 दिसांची एसेंब्ली चलतली थंयसर. सो मागता इश्टानो तुमचे कडेन फाल्यां सगळे जाण मोठ्या प्रमाणान ह्या प्रोटेस्टाक पार्टिसिपेट करया, दाखोवन दिवया की सगळेच गोंयकार एक्टिविस्ट जावपाक तयार आसा आनी ह्या सरकाराचेर नजर दवरपाक आनी प्रोटेस्टाक गरज पडली जाल्यार ह्याच्या व्हड संख्येन आमी प्रोटेस्ट करूं शकता हें दाखोवपाक. करया इश्टानो, विचार करा. देव बरें करूं.